Taxpayer money is being wasted as a mobile medical van in Chowdi remains unused for a year. This comes at a time when a local are grappling with a critical shortage of ambulance. In a concerning development, a mobile medical van stationed at Chowdi, Kanakona, has remained unused for over a year despite taxpayer investment. The van's idle status contrasts sharply with the ongoing struggle of locals facing a severe shortage of ambulances, raising questions about the effective allocation of resources in addressing urgent medical needs. चावडी काणकोण या हॉस्पिटलाक ही रोटरी क्लबान एक गाडी दिल्ली जनतेची सर्वीस करपा खातीर पूर्ण भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार ही गाडी थोडे तेंप यूज जाली आनी त्यानंतर ही हांगा पार्क करून दवरिल्ली आसा तुमी पळोवपाक शकतात आनी हाजेर फुल्ल शेळां लायली लायटीवयली कांय दिसना गाडयेचो पेंट वायट जाला टायर एकदम चकचकी आसा तातूंतल्यान ती 5000 बी चल्ली काय दिसता भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार जवळ जवळ खंय 1 वर्स जालें ही गाडी हांगा वताक आनी पावसाक पडून आसा न्यू ब्रँड गाडी आनी तुमी हांगा पळोवपाक शकतात हांगा फुल्ल झाडां केल्ली जाल्यात हाजे वयल्यान ही गाडी जाग्या वयल्यान हाल्ली ना हाजी एक प्रूफ जाता भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हांवें भितर चवकशी केली तेन्ना हेल्थ ऑफिसरान खंय एक लेटर केल्लें की CSR हाज्या मार्फत ही जी गाडी आसा ती एम्बुलन्स म्हूण हॉस्पिटलाक दिवची कारण काणकोणाक खुबशे पेशंट आतां वाडत आसात आनी वारंवार पेशंट येत आशिल्ल्या कारणान आमकां ज्यो एम्बुलन्सी आहात त्यो कमी पडटात आनी ताका लागून जर ही जर दिल्ली जाल्यार हांगच्यान पेशंट काणकोणच्यान मडगांव मडगांवच्यान पणजे व्हरपाक आमकां खूब हेल्प जाता आशिल्लो पूण अजून म्हणल्यार तांणी जें लेटर केलां ताका खंयची तरी कचऱ्याची टोपली दाखयल्या काय कितें अशें म्हणून लोकांक डावट संशय कारण इतली बरी न्यू ब्रँड गाडी चालू कंडिशन गाडी हांगा 1 वर्स म्हणल्यार दवरची परस ही जर ज्या मनशांनी डोनेट दिल्ली ती जर तुमकां यूज ना जाल्यार जर हॉस्पिटलाक एम्बुलन्स दिल्ली जाल्यार हाचो बरो यूज आशिल्लो आनी कोणाली तरी जीव वाचता आशिल्लो पूण हांगा खुबशे कडेन गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो ज्यो अश्यो परिस्थितींत पडिल्ल्यो आसात ना स्क्रॅपूय न्ही आनी ना बऱ्याक न्ही अशी गाडी पडिल्ली आसा आतां इतली नवी गाडी जर अशी बंद उडयत जाल्यार फुडल्या वर्सा ही स्क्रॅपा दिवची पडटली ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोक मागतात की जाता तितले बेगीन ही हॉस्पिटलाक हँडओवर करची आनी पेशंट जे आसात तांकां पेशंटांक एम्बुलन्स म्हूण यूज करपाक मेळची असो लोकांनी डिमांड केल्लो आसा ताका लागून हेल्थ मिनिस्टर CM आनी काणकोणचे आमदार हाणें बी हातूंत लक्ष घालचें अशें लोकांनी डिमांड केला इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.